बार्देस तालुक्यांची आयची अपडेट दिता आसतना कांय दीस जो पावस पडलो त्या पावसान सध्या उसन घेतलेले आहा. खूप लोकांक सध्या तरी थकाय मेळिल्ली आहा. शेतकऱ्यांचे पासून कांय शेतकऱ्यांचे जे उदक वचून जी शेतां बी पिड्ड्यार जाल्ली आहा. रोव त्यांचो घातलो तो पिड्ड्यार जालो. तरवो लायलो हय पिड्ड्यार जालो. थंय त्यांच्यांनी त्या जाग्यार परतून तरवो लावपाचे किंवा उपपाचे बीन हीं बी तेंच्यांनी कामां केल्लीं आहा. दुसरे वटेन तेंच्यांनी जें आमकां नुकसान जालां तें बीन तेंच्यांनी आमकां बेगीन भरपाई दिवची ही मागणी केल्ली आसा. राजकीय जर पळयलें जाल्यार राजकीय तीन दिसांची असेंब्ली जाली त्या हेतून आनी आतां निवडणुकीचे दिसूय लागीं येयल्या त्या हेतून सगळे जे निवडणुकेक रावपाक जे कितें तयार आसात आमदार आसात किंवा बाकीचे पक्षांचे जे कोण हे लिडर बिडर आसात ते एक्टीव जाल्ले आसात. ते कार्यकर्त्यांक जावं खंय खंय बारीक सारीक कार्यक्रमां ज्यो कालच्यान थंयच्यान तेंच्यांनी सुरू केल्ले आसा. दुसरे वटेन जर आयज जे सुकूर साले जे शेतांनी जे उदक गेल्लें ते उदक गेले फावट मातीचो भराव जो हेतून तार न्हंयच्या हेतून गेल्लो आनी तो भराव तर ती माती काडची म्हणून जी तेंची मागणी आसली ती मागणीक आयज परतून एकदा साळीगांवचो आमदार जे साळगांवकर हेणी कांय शेतकऱ्यांक घेवन आयज तारी कडेन ते जे ब्रिजाचे काम आसा थंयसर येयल्लो त्या कॉन्ट्रॅक्टराक तेणी सांगलां बेगीनच्या बेगीन ती माती काडची आनी जे उदकाचो फ्लो जायना त्यो माती आसा ती माती काडची आनी ते उदकाचो फ्लो आसा तो सुरळीत करचो आनी त्यो कॉन्ट्रॅक्टरांनी सांगलां आपूण बेगीनच्या बेगीन ते तशें काम करता म्हणून. दुसरी आतां पावसाचे दीस आसा आनी जे हायवेचे कामां चालू आसा थंयसर जे करासवाड्या जंक्शन आसा थंयसर सद्या लोकांक म्हणजे ट्राफिकेक इतले त्रास जाल्लो आसा की सर्वीस रोड आसा थंय बी सगळ्यो रस्त्यांचेर खड्डे पडलेले आसा आनी त्या हेतून डेलीच्या डेली ट्राफीक जाम जाता. गोठणीचो व्हायटो करासवाड्या सून फुडें पेड्या मेरेन तर सगळें डेली लायन लागलेली आसता. म्हणजे सांगपाचें म्हणल्यार अर्द्या किलोमिटराक अर्दे अर्दे तास गुरुगुरू अशे गाडयो कडेन चलोवचें पडटा. सद्या पेट्रोलूय 100 पावल्लें आसा आनी तरी आसतना लोकांक इतले गुरू करून गाडी चलयत अर्दे 500 जाले जाल्यार ह्या खातीर लोकूय ते ट्राफीक जे गाडयो आले आसा तेय बीन बेजार जाल्ले आसा. ही आसली आयची बार्देशांतल्यान अपडेट.